गांव सोडून घरदार सोडून येतात. भिकारी आशिवन बरे मनीस येतात, हांगसर सोरो पितात, हळशीक करतात, हांगसर एखादा न्हिदोंक येता, हांगसर घाण नाशिल्ले कोण सीक आसता, कोण लंगडे आसता, असे मनीस हांगा आमकां नाका. हे चोर हांगा भोंवता ते हांव म्हणटा म्युनिसिपालिटीन पुलीस एक्शन कित्याक घेयना. हांकां एटलीस्ट तरी हांगासून शिफ्ट तरी करपाचें न्हू खंय तरी. आतां लोक पॅसेंजर जे वयता ट्रेनीन ते कितें करता, हांगा ट्रेन आमी बसता ते हे तांकां भिकारी लोक तांकां पयशे सोरोप येता आनी तांकां दवरता आनी ते कितें करता तेंच्या कडल्यान तांकां पिवन कांयच करता, तेंच्या कडल्यान बॅगां बी भिकाऱ्याच्या बाबतीन पळय हे भिकारी कितें आयज आनी कालूच येवन बसवना हांगा. हेच्या वयली म्हाका आठवण आहा की भिकाऱ्यांक खूब दवरपाचो प्रयत्न केलो, रेल्वेन वचून सोडले आनी परत ते थोडे पळय जाल्यार परत पावले. तांकां जाता कितें की ह्या देशान इतकी गरिबी आसा की कोण भिकारी आनी कितें. आतां तूं मुद्दाम जर पळयलो म्हाका आतां इतक्या वर्सां हांव पळयतां की गोंयकार भिकारी म्हाका दिश्टी पडना. गोंयां आदीं भीक मागून अशे दारांनी बिरांनी येताले ते दिश्टी पडना. आतां हे मागरेट लोक जे येयल्या तेंचे कितें तेतून तेंची चुकूय न्हू. कितें जाणां तेंच्या देशान किंवा तेंच्या गांवांत इतकी गरिबी आहा, कोणी सोडलेले आसा, कोण भुरगीं बाळां पळयना, ते थेट रेल्वेन बसता आनी लास्ट स्टेशन वास्को येता.